आमच्या बरोबर आहा मांदूर आजोसी मांदूरचो सरपंच प्रशांत नाईक आनी आयजच्यान हिंगा इंत्रूज हें व्हडलें फेस्टिवल आख्ख्या गोंयान फेमस आहा फेस्टिवल हिंगा दोंगरेर आनी तें आयज स्टार्ट जाता. तर प्रशांत आमकां तें तुमचें फेस्टिवल जाता पळय इंत्रूज तेज्या बाबतींत आमकां सांगूंक शकता? ओके, हिंदू कॅलेंडरा प्रमाणे फाल्गून म्हयन्याचो पयलो विको सो शुक्रारच्यान आमचो इंत्रूज म्हणटा इंत्रुजोत्सव स्टार्ट जाता. सो शुक्राराक आमची फट्यास्वारी आसता. फट्यास्वारी म्हटल्यार पयलू खूब थंडी पडटाली सो पयलू लोक कांबळ घालून पयलू व्हडले गरम कपडे नासताले सो कांबळ आसताली सो ती कांबळ घालून थंडेक लागून लोक ती घालताले आनी ताका फटे म्हणटात. सो ती घालताले आनी फट्यास्वारी आमची फूल आमचे माटवान आसा हिशोब घेतालो सगळो आख्ख्या वर्साचो हिशोब घेतालो आनी ती फट्यास्वारी आसा पळय ती आख्खी आमच्या गांवाक रावंड मारताली देवीची आख्खे प्रदर्शनां घालताली आनी तो आमचो पयलो दीस फट्यास्वारीचो. सो सेकेंड डे आसता तो आमची सत्री फुलयतात. सो सत्री फुलयता म्हटल्यार आमची देवीची सत्री आसता ती हें करतात फुलयतात ती आनी ती देवीची हें आसता ती सगळे घरांनी भोंवतात. पूण पयली दीस शेनवारा कितें आसता लोक सगळे आमचे आपले बरे बरे कपडे घालतात बरे रेडी जावन येतात. आमचे सगळे आपआपले आमचे 5 मंडप आसतात सगळे 5य मंडपान लोक एकठांय जातात. आमचे सुवारी वादन आमचे दोंगरे वयले स्पेशल सुवारी वादन आसा तें वाजयतात देवीचे फुड्यान आनी आख्ख्या 5य मंडप आख्खे रावंड आमचो दोंगरी आमचो गांव फूल सर्कल आसा ते आमच्या गांवांक ते आख्खे रावंड मारतात देवीच्या तें हें घेवन. सो हो आसा आमचो पयलो दीस जाता सुवारेन. आयचो दीस शुक्राराक म्हणटा फट्यास्वारी दीस म्हटल्यार तो जस्ट एक रिहर्सल टायप. सो आतां सेकेंड डे आसता पळय तो सॅटर्डे आसता तेन्ना सुवारी फुलयता. संडे आमी सगळे आमचे जे माटवांचे लोक आसता तेंचे घरांनी ती सत्री घेवन वयता लोक तेजी पुजा करतात देवीचो आशिर्वाद घेतात. सो तो आसा संडे दीस आसता. आनी मागीर मंडे दीस येता तो तेवूय दीस लोकांच्या घरांनी सत्री भोंवता. तशेंच एक लालकी मंडप आसा आमच्या हांगसर गांवान. सो त्या मंडपाची एक लालकी आसता देवीची पालकी घेवन आख्खे रावंड हें मारता प्रदर्शनां मारता आनी सगळी सुवासिनी बायले आसता ती देवीची उटी भरता. आनी मेन दीस आमचो म्हणटा तो मुळाराक आमचो मेळ सगळ्यांक आख्खे गोंयभर फेमस आमचो मेळ आसता. आमचे दोंगरे वयलें वादन म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसतलें दोंगरेकार पारंपारीक वादन आमचें सगळ्यांक खबर आसतलें. सो ते आमचे लोक आमचे सगळे तरणाटे भुरगे धाकटे भुरगे जाणटे भुरगे ते सगळे आपली कला दाखयतात गांवांत सगळी देवीची फुड्यान आपली कला दाखयतात. हांगा आमचे खूब सोयरे नाल्यार कोण ट्युरिस्ट आसतात ते येतात हे गांवांत आमचे स्पेशली आमचे ते वाजप पळोवपाक. हांगा खूब गर्दी आसता. सो आमकां हांव लोकां कडेन सगळ्यां कडेन अपील करता की तेंच्यांनी ते मेळा दिसूच न्हू शेनवारच्यान आमची स्टार्ट जाता आयतार सोमार मंगळार तेंच्यांनी आमच्या गांवांत येवपाचें आमची कला पळोवपाची सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. तशेंच बुधवाराक आसता. बुधवाराक आमचो म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत पयलो धुल्लट गुलार म्हणटा तो आमचे दोंगरेर जाता. सो तो बुधवाराक आसता. ते बुधवाराक आमी सगळे बुधवाराचो सकाळीं जाता न्हू? बुधवारा सकाळीं जाता सगळे लोक आमचे सगळ्यांक एकमेकाक गुलाल लायतात देवीचो उत्सव साजरे करतात. हे गुलारान आमची इंत्रुजाची सांगता जाता. तशेंच ब्रेस्ताराक आमचे इंत्रूज मंडप म्हण आसता इंत्रूज मंडप आसा ते इंत्रुजा मंडपान सगळे लोक पुजा ऑर्गनायज करतात. सो ती पुजेन आमचे हे इंत्रुजाची सारकी सांगता जाता. तर आतां हें इंत्रूज आहा पळय आख्ख्या गोंयांक फेमस आहा पूण हेका स्टेट फेस्टिवलचो दर्जो आजून दिवंक ना. तो तुमी आतां सरपंच आहा तुमी कितें एक पावल कहलें मारलां हें स्टेट फेस्टिवल? आमी सरपंच जाल्यार म्हाका तें दुसरें वर्स जाता. सो आमी भव्य अशें डेकोरेशन केल्लें हांगसर आमची आख्खो गांव आमचो सजयल्लो आनी ह्यावूय वर्सा आमी तशेंच भव्य डेकोरेशन करतात. आख्खे गांवान आपले मेन म्हटल्यार सगळे आपले वाड्यांचे लोक आपल्या दारांनी सगळे डेकोरेशन करतात. तशेंच आमी आमचे टिट्यार जंक्शन आसा टिट्यार जंक्शन टू तारी मंडप थंय आमी एक भव्य डेकोरेशन अशें करता लायटी घालतले खूब हें करतले. पूण आजून पर्यंत आमचो गोवा स्टेट फेस्टिवल म्हणून आजून डिक्लेअर हें जावना. सो हांव सगळे मिनिस्टरा कडेन तशेंच आमचे CM आसा CM डॉक्टर प्रमोद सावंत तशें टुरिजम मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हो आमचो दोंगरे वयलो इंत्रूज हो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचो
आनी तेंच्यांनी हांव तांकां इन्विटेशन दिता की तेंच्यांनी आमच्या गांवांत इत्रुजा दिसांनी हांगसर येवचें आनी आमचें पळोवचें बाबा आमच्या गांवांत कशें कितें हें जाता तें फेस्टिवल आमी सेलिब्रेट करतात ते. ओके, तर एक आमदारूय आहा तुमचो, तूंय आरजीचो आनी आमदारूय आरजीचो आहा, तर आरजीच्या थ्रू कितें वयतलें थिंगा? आमी आमचो प्रयत्न आसा आनी आमचो आमदार विरेश बोरकराचो प्रयत्न चालू आसा, कित्याक हांव तेजे कडेन उलयल्लो की हो स्टेट फेस्टिवल करपाक. तेणें लेटर ऑलरेडी घातलें दिसता, हांव कन्फर्म करना पूण लेटर घातलेशें दिसता, कित्याक आमी उलयल्याक हे बद्दल. सो आमचो प्रयत्न चालू आसा की आमचो इत्रूज आसा तो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपाचो. देव बरें कर.